म्हापशा स्विमींग पूला कडेन आसा, म्हाजे बरोबर डायगो आसा। ह्या स्विमींग पुलाची इतली दुर्दशा जाल्या की हांगा भुरग्यांनी स्विमींग करपाचें आतां बंद जालां। कित्याक तर जें उदक नितळ करपाक क्लोरीन वापरपाचें आसता, त्या क्लोरिना बदली हांगा दुसरे कॅमिकल वापरतात आनी तातूंत तेंचे दोळे पिड्यार जाता, तेंची कात पिड्यार जाता। हो जो फाटल्यान ड्रायव्हिंग बोर्ड दिसता कन्स्ट्रक्शन केल्लें आहा, तेजें लोखंड सगळें कोलमेलां। हें केन्ना कोसळत हो सांगून नजो। सकयल जी ड्रेनेज सिस्टम आसता ते ड्रेनेजीक कवरां ना, हांगा स्टाफ ना आनी नॅशनल गेम्स 10 दिसांचेर येवन पावल्या। अशा परिस्थितीन कोणाक काय पडलेलें ना। पणजे एसएजीचो स्विमींग पूल कितलोसोच तेंप रिकन्स्ट्रक्शन करपाक रिनोवेट करपाक बंद आसा। सो नॉर्थ गोवान एक भुरग्यांक शिकपाक संद आसली हांगा आनी ट्रेन जावपाक, ते तांची सगळी आतां वाट लागल्या। हो आमचो जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा बाबू आजगांवकार, ताणें एमजी, काँग्रेस, बीजेपी अश्यो तरेतरेच्या पक्षांनी उडयो मारल्यो, कित्याक आपल्या मतदारसंघाचो विकास जावचो म्हणून। म्हाजी ताका एक प्रेमळ सुचोवणी आसा की ताणें आतां ह्या स्विमींग पुलान उडी मारची, म्हणजे ताचो स्वताचोय विकास जातलो। कळटलें, इतल्यो उडयो तुवें मारल्या न्हू पार्ट्यांनी, आतां एक स्विमींग पुलान मार, तुजोय विकास जातलो। आनी जो आमचो VM प्रभुदेसाय डायरेक्टर आसा एसएजीचो, कितलींशींच वर्सां हो पोस्ट सांबाळून बसला। ताका काय कळना, काय कळटा, काय तो मुद्दाम करता हें आमकां खबर ना। आमी कितें मागता की 10 वर्सां जालीं आतां तुमी इतले नॅशनल स्पोर्ट्स करता म्हणटाले, तें जालें ना। तुमकां 10 कोटीचो फायन पडलो तरी तुमकां लज ना। अशा परिस्थितीन तुमी ह्यो कदेली कितें म्हणून सांबाळटात, भुरग्यांची वाट लायतात। आज जर हे भुरगे ट्रेन करून फुडें वचूंक शकना नॅशनल कॉम्पिटिशनाक आनी जे 10 दिसांनी जावपाचें आसा, जाल्यार तेंचो फुडार कितें? हांव मागता आम आदमी पार्टी तर्फे ह्या मंत्र्यान आनी VM प्रभुदेसायान ह्यो दोनूय कदेली सोडच्यो। दे शूड रिजायन फ्रॉम देअर पोस्ट।